वेळसावच्या शेतकारांची जमीन तांकां मेळूंक नासली तरी त्या वाठारांत जबरदस्तीन डबल ट्रॅकिंगाचें काम करपी रेल्वे महामंडळा आड सरकार जमीन हडपपाची केस कित्याक दर्ज करिना असो प्रस्न मंगळारा आमदार विजय सरदेसायान विधानसभेच्या अधिवेशनांत विचारलो. आर.व्ही.एन.एलान परवानगी घेवंक नासली तरी लेगीत अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या सहकार्यान रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणाचें काम सुरू जालां. फाटल्या कांय दिसां सावन थळाव्यांनी हाचो खर निशेध दर्शायला. तरी लेगीत सरकारान हाची दखल घेवंक ना अशेंय तो म्हणटा. आमचो आमदार बाब आलेश सिकेर हाणें ओदोड एक मेन्शन केलें की आपल्याक वायट दिसता म्हणून की रेल निगम विकास लिमिटेड हे आतां बुलडोज करतात म्हणून. बुलडोज कितें करतात की वेलसांव गांवांत लोकांच्यो जमनी खातात म्हणून. मुखेलमंत्र्याक क्रेडीट दिवंक जाय की ताणें SIT केली म्हणून, लँड ग्रॅब SIT म्हणून केली, आसागांवचे प्लॉट खातात म्हणून. अरे वो एक ऑफिसर निपाणीकार म्हणून तो पेपर काडटा तोंडार मारता खंय तेंच्या हें इन्स्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन न्ही म्हणून असली दादागिरी करता. ताजेर घाल मारती लँड ग्रॅब SIT तो लोकांची जमनी उखलता. आतां वेलसांवच्यो जमनी ज्यो स्थानीक लोकांच्यो आहा त्यो एक्वायर करनासतना तातूंत काम सुरवात करता. इज दीस नॉट लँड ग्रॅब? कितें हें स्पीकर सर? तो कितें आशेंत मोंतेर म्हणून आशिल्लो सालाजाराच्या टायमार खूब जाणांचे कान लेफ्ट गेल्यात ताणी एक दिवन तसो हो निपाणीकार मोंतेर जाला काय म्हणून.